नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकांच्यो तारखो जाहीर जावंक नासल्यो तरी पुराय देशांत प्रचाराची रणधुमाळी सुरू जाल्या. मंगळारा रातीं तेलंगणांत जाहीर सभा घेतले उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल केरळांत लोकसभा वेंचणुकेच्या नियाळा खातीर बसका घेतल्यो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल केरळाच्या इडुक्की मतदारसंघांतल्या मुखेल कार्यकर्त्यां कडेन चर्चा केली. लोकसभा वेंचणुकेची तयारी आनी रणनिती विशीं चर्चा जाल्ल्याचें ट्वीट मुखेलमंत्र्यांनी केलां. हाचे पयलीं मंगळारा रातीं भोंगेर तेलंगण हांगा मुखेलमंत्र्यांनी संकल्प यात्रेक मार्गदर्शन केलें. नारी, युवा, किसान आनी गरीब कल्याण ह्या 4 घटकांक मुखार दवरून मोदी सरकार वावर करीत आसा. लोकसभा वेंचणुकेंत तेलंगणांत भाजपाक 2 आंकडी जागे मेळटले असो विस्वास मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलो. राजघटनेचें पावित्र्य आनी तिची जतनाय करपाची जापसालदारकी आदवोगादांची आसा. आदवोगादांनी गरिबांचो विचार करून परवडपा सारकें शुल्क आकारपाची गरज आसा अशें कायदो मंत्री अलेक्सिक्वेरा हांणी सांगलां. पणजेंत हमारा संविधान हमारा सन्मान अभियानाच्या उक्तावणाक ते उलयताले. रिच द अनरिच ह्या तत्वाचेर आदवोगादांनी वावर करपाक जाय. देशांत टेलिलॉ सेवा सुरू जावन 7 वर्सां जाल्या. देशांतल्या 70 लाख लोकांक टेलिलॉ सेवेचो लाव जाला. गोंयांतूय टेलिलॉ सेवेचो लाव चडांत चड लोकां मेरेन पावपाची गरज आसा अशें कायदो मंत्री अलेक्सिक्वेरा हांणी सांगलें. गोंय राज्य कायदो सेवा प्राधिकरणाच्यो वांगडी सचीव विजया आंब्रे हांचें उलोवप जालें. कायदो सेवा प्राधिकरण गरजू लोकांक फुकट कायद्याची सेवा तशेंच सल्लो दिता. टेलिलॉ सेवे खातीर 1510 हो व्हॉट्सॲप नंबर डायल करपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. कार्यावळीक आदवोगाद आनी कायद्याचे विद्यार्थी हाजीर आशिल्ले. आयज सावन दिल्लीच्या ग्रेटर नोयडात सुरू जावपी पर्यटन एक्स्पो प्रदर्शनांत अंदू राज्य पर्यटन खातें सहभागी जातलें. गोंय राज्यान आपल्या पर्यावरणाचें लुकसाण उणें करपा परस पर्यावरणाची राखण करपा खातीर खंयचे उपक्रम आंखल्यात ते प्रदर्शीत करपाक ह्या पर्यटन एक्स्पो प्रदर्शनाचे लाव जातलो अशें पर्यटन खात्यान सांगलां. पर्यटन धोरण आपणावपी गोंय हें देशांतलें पयलें राज्य. राज्यान उद्देग धंद्या खातीर नवो मानक स्थापून तिगून उरपी आनी जापसालदार उदरगतीत फुडाकार घेतला. पर्यटन खात्याचे उपसंचालक राजेश काळे, पर्यटन उदरगत महामंडळाचे सरवेवस्थापक लक्ष्मीकांत वायगणकर, गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे उपमहावेवस्थापक दीपक नार्वेकर हे दिल्लींतल्या प्रदर्शनांत राज्यांतल्या पर्यटन खात्याचें प्रतिनिधित्व करतले. 10वे उपरांत शिक्षणाच्यो खूब संदी आसात ते जाणून घेवन विद्यार्थ्यांनी मुखावेल्या विद्या शाखेची निवड करची असो उलो सावयवेरें सरकारी शाळेच्या पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष महेश शिलकर हांणी मारलो. सावयवेरेंच्या सरकारी माध्यमीक शाळेंत करियर पे चर्चा कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते उलयताले. करियर घडोवपा खातीर विद्यार्थ्यांनी आपल्या आवडीचो विचार करूनच योग्य निवड करची अशें तांणी मागलें. कोटी उच्च शाळा समुहान सरकारी माध्यमीक शाळा सावयवेरें आनी KRSS हायस्कूल 10वेच्या भुरग्यां खातीर करियर पे चर्चा कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें. अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य सुभाष साण हांणी विद्यार्थ्यांक 10वे उपरांतच्या करियर संदी विशीं मार्गदर्शन केलें. 10वे उपरांतच्या शिक्षणाची निवड करतना एप्टिट्यूड तपासपाची गरज तांणी उक्तायली. श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे ज्येश्ठ शिक्षक संदीप शिलकर, रंगिता वारगुमेकर, सुषमा तारी आनी मेनका बुवा ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्लीं. शेतकारांक आधुनीक कृशी तंत्रज्ञान आनी सरकारी येवजण्यांची म्हायती करून दिवपा खातीर कृशी संचालनालयान 24 आनी 25 फेब्रुवारी 2024 दिसा सांखळेच्या रवींद्र भवनांत कृशी महोत्सवाचें आयोजन केलां. प्रदर्शनांत कृशी यंत्रां, अवजारां, सेंद्रीय सारी, शिंपणावळ यंत्रां, जनावरां सांबाळ, नुस्तें पोसप, उदका पंप आनी पायपां, उत्पादन प्रक्रिया, हर्बल आनी वखदी झाडां आनी हेर संबंदीत उत्पादनां मांडपात येतलीं. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं कृशी मंत्री श्री रवी नायक हांचे उपस्थितीत प्रदर्शनाचें उक्तावण जातलें. छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती निमतान राज्य सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान फार्मागुडी फोंडा हांगा छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जिणेचेर आयोजीत आंतर महाविद्यालयीन प्रस्नमंजुशा सर्तींत केपेंच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्या पंगडाक पयलें इनाम फावो जालें.
सांखळीच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्या पंगडाक दुसरें जाल्यार गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या पंगडाक तिसरें इनाम फावो जालें. जी.आर. कारे कायदो महाविद्यालय मडगांव आनी धेंपे कला आनी विज्ञान महाविद्यालय मिरामार हांच्या पंगडाक उमेद वाडोवपी इनामां फावो जालीं. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.